जमिनीकडे खात्राकडे याच्याकडे आज आमी जे शेतान आसा बेलाबाय मेस्तावाडा हे जे शेत आसा हे वास्कोचे एकुलते एक शेत जावन आसा आनी हे शेतान तुमी पळयलें जाल्यार आमचे सगळे शेतकार भाव सगळे 70 वर्सां पार केल्ले हे सो ह्या शेताक आमी म्हणजे आनी ह्या शेतकारांक आमी गेली 12 वर्सां आमी म्हणल्यार आमचे जे वास्कोचे आमदार आसा दाजी साळकर जे पयलीं कावन्सिलर आशिल्ले तेन्नाच्यान तांचो हो प्रयास चालू आसा 12 वर्सां म्हणल्यार आमदार जाल्यार हार्डली 1 वर्स जाला आनी तेन्नाची कावन्सिलर रोचना बोरकर आनी आतां म्हणटू तांचे मिस्टर आसात गिरीश बोरकर जे सद्या चेअरपर्सन आसा सोसायटीचे ह्या शेताक गेली 12 वर्सां आमी ह्या शेतकारांक मदत कशी की तांकां आतां तांचें वय पळयल्यार तांच्यांनी आतां शेत करपाक नांगरपाक जो प्रयत्न लागता जो खर्च हें आसता तो तांचे कडेन जायना आनी ताज्या खातीर खंय तरी हो ट्रॅक्टर तांकां हें काम मातशें सोंपें करून दिता जानेवारी म्हयनो जसो आयलो तसो तांकां दाजीक आनी दाजीक तांची अशी याद जाता म्हणजे दाजी तांकां खंय मेळ्ळें जाल्यार रडकून विचारता शेत केन्ना लावया ना जाल्यार ती खंय तरी कशें तरी तांचें मेळप जाता आनी खरेंच प्रत्येक वर्साक ते येवन जेन्ना हांगा करता न्ही तो खरोच एक उत्सव सो जाता आमच्या खातीर कित्याक तांचे आनी जे रिलेशन आसा आमचे कडेन ते खरें एक कशें डीप अशें रिलेशन आसा आनी ताज्या खातीर आमी खूब हॅपी जाता म्हणजे हो जो जानेवारीन युजली ना दाजीचो वाडदिवसाक सुद्दां म्हाका दिसता तांणी हांगा सेलिब्रेट केल्ले आसा आनी आज नेमके दोगांय ना म्हणजे दाजी साळकरूय आज ते हाज्या खातीर पर्पल फेस्टा खातीर पणजे आसा आनी गिरीश खंयच्या तरी कामा खातीर दिल्ली आसा पूण तांच्या वतीन आज आमी उबी आसा हांगा सगळे शेतकार आसा तशेंच आमचे बेलाबाय मेस्तावाड्यावेले सगळे लोक आसा वरुडेचे लोक आसा आनी हे सगळ्या लोकांक हांगा एकठांय पळोवन खरेंच बरें दिसता कित्याक ह्या शेतान जी भाजी जाता ती भाजी आमच्या वास्को खुबशे लोकांक पावता आनी कोविडाच्या वेळार जर तुमकां याद जाता जाल्यार सगळी भाजी जी भायल्यान येताली ती बंद जाल्ली आनी ती बंद जातकच ह्या शेताच्या भाजयेर लोकांनी दीस काडल्यात सो एका लोकल प्रोडक्शनाची जी आज गरज आसा ती खऱ्या अर्थान हे शेतकार भागयतात एकूच वायट दिसता की आज खंयच भुरगे अशें ना आज म्हाका दिसता एक हरीश जो प्रेसिडेंट आसा तांचो तो एक भुरगो सोडलो जाल्यार चडशे लोक हांगा जाणटे आसा म्हजी एक अपील आसा की भुरग्यांनी आपले ट्रेडिशन्स सोडचे न्ही जर हें आसा कित्याक आज पळयता आमी लोक जॉब्स प्रायवेट जॉब्स गव्हर्मेंट जॉब्स हांच्या फाटल्यान जेन्ना लागून जे खरें जातून खरी लोकांक आज गरज आसा आज लोक तुमी सगळ्याक पळयत जाल्यार लोक ऑर्गेनीक फार्मींग जावं
म्हणजे जे ट्रेडिशनली विकता ताज्या फाटल्यान लोक लागल्या आनी आमचे लोक खंय तरी परते सर्विसीच्या हातूंत निशान आसा. सो म्हाका दिसता हो एक परफेक्ट एग्जाम्पल आसा. आज आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर जे आसा, आज आमचे ऑनरेबल CM आसा, आमी आत्मनिर्भर म्हणटा, स्वयंपूर्ण म्हणटा, ह्यो सगळ्यो गोश्टी म्हाका दिसता एक ह्या हातूंतल्यान आमी करूंक जाता की आपले जर ट्रेडिशन आमी पाळत जाल्यार खुबश्यो गोश्टी आमकां सोंप्यो जाता. सो हांव म्हजी एक परती एकदां अपील आसा की युवा भुरग्यांनी आपले ट्रेडिशन्स जे आसा ते सोडचे न्ही. तशेंच आमचे जे लोकल शेतकार आसा जो तांकां प्रमोट करून आमचो जो वोकल फॉर लोकल हो इनिशिएटीव आसा तो सगळ्या लोकांनी फॉलो करचो. देव बरें. मेस्ता वाडा हांगासर जनता क्वॉर्टर्स पासून ते हांगासर हे पयलीं आमी शेत लायताले. 60 वर्सां आमी काम करता हांगासर. आतां सगळे जाण शेत करता बरोबर आसा. ताजी भाजी खावपाक मेळटा केल्लेली. सगळ्या वास्कोचे लोक येवन हांगासून भाजी घेवन वयतात. तर सांगपाचो हें म्हणजे आमी जे शेतकरी आसा ते आतां 60 वर्साच्या वयर सगळे आहा. हांगा तुमी पळयलेले आसा सगळ्यांनी की 60 वर्साच्या वयर भुरगे कितें काम करतले. आनी भुरगे जे आसा तरूण भुरगे हे घेयनात, भाग घेयनात हांगासर. तर तेंच्यांनी जास्तीत जास्त भुरग्यांनी हांगासर शेत करचें. हेजे फुडलें आमी कितें आतां सोंपलें. आतां आमचे कितें वय ना, खणपाची ताकद ना तितली. आतां 74 इयर्स म्हाका आसा. तरी आसतना आमी हे शेत करता आनी सगळे लोक तुमी पळयले आसा जाणटे जाल्लेले आहा आनी शेत करूंक तितली ताकद जाय. खणपाक एक खोरें मुद्दाम भुरग्यांक खोरें मारून पळोवपाक जाय हांगासर कशे त्रास आसता ते. आनी तरी आसतना आमी ते टिकोवन धरलेले आहा. ते ह्या फुडें भुरग्यांनी ते टिकोवन दवरचें अशी इतलीच म्हाजी इच्छा आसा. आयज आमी मेस्ता वाडा बागान ट्रॅक्टर इनोवेशन येयल्ले. हांव सगळ्यान पयलीं आमचे वास्कोचे आमदार श्री कृष्णा दाई साळकर थँक्यू म्हणटा की तो खरें हे जो मेस्ता बागान हांगा एकूच शेत उरला. जशें बाबीन म्हटलां की आख्खे वास्कोच्या बागान एकूच शेत उरला. आनी हो हांव पळयता 12 वर्सां जेन्ना तो आमदार सुद्दां नासलो वास्कोचो तेन्नाच्यान तो तांकां सपोर्ट करता. हांव पयलींच्यान पळयतालो कित्याक जे आख्खे हांगाचे लोकांचे भाग आहा सो तेंच्या वांगडा येतालो शेतान येतालो आनी तांकां खूब हेल्प करतालो. आनी आयज ताणें ट्रॅक्टर दिल्लो आसा. तशेंच इतले वर्सां पळयता तांकां फर्टिलायझर तो स्वताक हांगा येता शेतान येता. हांगाचो जो कावन्सिलर गिरीश बोकर तेमी सगळे मेळून हांगा लोकांक हेल्प करता. आनी तशेंच जो आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आमचो नरेंद्र मोदी तेणें सांगलां की वोकल फॉर लोकल हांगा हेल्प करपाचें. सो हे इनिशिएटीव घेवन सगळे आमचे लोकांक हांव रिक्वेस्ट करता की जे आमची गांवठी भाजी जाता सो तुमी हांगा येवचे तांकां सपोर्ट करचो. तुमी पळया की हालीं जे भाजयो येता भायल्यान येता तांकां फर्टिलायझर आसता म्हणल्यार हे आसता पेस्टिसायड इंजेक्शन मारता खुबशे आसता. तितून खूब लोकांक दुयेंस सुद्दां पडटा. पूण ही भाजी आहा लोकल भाजी जी आमच्या हांगा लोकल शेतकार तेमी करता आनी एक क्लीन भाजी आसता. सो हांव आमचे आख्खे वास्कोकारांक आमचे गोंयकारांक रिक्वेस्ट करता की तुमी तांकां हातभार लाव तांकां हेल्प करचो म्हणून. हांव गीता कोरगांवकर उलयतां. आयज आमकां दाजीन 12 वर्सां पर्यंत आमकां दाजीन सपोर्ट केला न्हू असो कोणूच करचो ना. आनी दाजी स्वता आमकां येवन विचारले म्हणून म्हाका सामकें अभिमान दिसलें. कितें जाणा तूं पयरूच जे आमचे दत्तात्रेयाच्या देवळान आमी बसले आसतना दाजी उबो रावन आमकां आपयले आनी तुमी केन्ना घालता ट्रॅक्टर काय विचारलें म्हाका. हांवें म्हटलें दाजी आमी तुमगेर येवचें केल्लेलें ऑफिसान. तेन्ना म्हटलें आतां म्हटलें दाजीन सांगलें म्हाका कितें जाणा तूं आतां येवं नाका आपूण शेतान येता म्हणून लागलो. मागीर दाजी येवन आमकां सगळे ते गवतानसून दाजी पाणयांसून येयलो वयर सारको आमच्या खातीर येयलो. इतले आमचे तेका भावार्थ आसा आनी असोच दाजीन आमकां सपोर्ट करचो इतलें हांव मागता. खरोखरच शमीबाईन सांगला तशेंच की हांगा जे शेताचें काम चालू आसता तेका प्रत्येक एका दाजीबाई आमचो येता. तसोच वॉर्ड कावन्सिलर गिरीशबाई तितकोच तांकां आदार दिता. तसोच दाजीबाई सांगले प्रमाणे ते ट्रॅक्टर हे ते सगळे तेंचे बाबतीन तांकां हेल्प करता. आनी कितेंय आसूं ते पयलीं उलो मारलो की तो पावता हांगा. कितेंय आसूं जे शेतकारांचे जो प्रश्न आसा तो सुटावो करता. बार बोल के है मैं खेती करता. सर को मालूम है, सभी को मालूम है. बहुत साल से 12-13 साल हुआ. सर ने हमको बहुत हेल्प किया. दादी आता बोला तो सभी हम लोग खुश होके रोड पर आते थे. सर को इधर लेके आता. बहुत साल से हमको सहारा देता, खेती देता. बहुत हम लोग को बहुत हेल्प करता.